हांव शिवराम गांवकर, प्रोजेक्ट डायरेक्टर आत्मा साउथ एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सीचो. तर आज आमी एक्झिबिशनाक पार्टिसिपेट जाला आनी आमी मुद्दाम फॉडर व्हेरायटीज हाडल्यो आसा ज्यो आमी कृषी विज्ञान केंद्र जी आमची सावथा आसा तर त्या सावथाक आमी त्यो ग्रो केल्यो आसा. तातूंत आमी डिस्प्ले करता की फॉडर हें गोंयांत कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. जर आमी दुधाची येणावळ वाडयतले, मेन जो बेजीक आसा तो फॉडर. जर फॉडर मेळना जाल्यार ते दुधाची वाड जावपाक शकना. कारण जो गोंयांत फॉडर येता तो सगळो भायरसान येता आनी तो खूब म्हारग पडटा. तर शेतकारांनी ज्याचे कडेन उदकाची सोय आसा आनी ज्याचे कडेन गोरू आसा ती क्रॉस आसूं किंवा लोकल आसूं तर तेणें कमीत कमी 1000 स्क्वेअर मिटरा फॉडराची जाती लावपाक आमी आमच्या कृषी विज्ञान केंद्रांक जवळपास 15 ते 20 व्हेरायटी थंय दवरल्या आसा, डेमॉन्स्ट्रेट केल्यो आसा. त्यो ताणें आमचे दुर्गा फार्म जे आमची चिंचणी आसा थंय ताणें मुजरत येवन भेट दिवन ते पळोवपाच्यो त्यो कशी जाता, त्याची कटींग कशें, त्याची ट्रेनींग बी आमी दिता. आमी वेटनरी डिपार्टमेंटा बरोबर बी आमी सेम ट्रेनींग दिता जेणे करून जी फॉडराची जी एरिया आसा ती वाडची गोंयांत. आनीक हो एक बरो इन्कमाचो सोर्स आसा. ज्याचे कडेन पडीक जमीन आसा आनी तो कांयच करपाक शकना त्या जाग्यार फॉडर जावपाक शकता. आनीक ताका कटींग करून विकती घेवपी लोक आसा. तर म्हाजी मुजरत आसा की जी आमची तरणाटे आसा आनीक जांचे कडेन जमीन आसा, जर जर जमीन ताची बेकार आसा जाल्यार ते मुजरत हें फॉडराचें कल्टिवेशन करपाचें ताका कृषी विज्ञान केंद्र सावथ हे जरूर मदत करतले. देव बरें.